फेब्रुवारी ह्या घराक उजो लागलो तेजे नंतर तिका बरो मार लागलो मनोरथीक आनी सगळ्यांत चड मार तेच्या व्हडल्या पुताक लागलो. तेका जेन्ना उजो लागलो तेन्ना ती भितर उरली आनी तिका काडपाक लागून तेणें घरान भितर सरलो. तेका तें समजलें ना कित्याक दोगी जाण मातशे मानसीक हेणें कमी आसा. सो तांकां कांय समजना. त्याच उज्याच्या लोटान तेणें उडी मारली आनी आवयक आपल्या भायर काडली. तेजे नंतर आमचो स्थानीक पंच विठोबा गावडे हेणें तांकां म्हणजे ताका सांगलें की तेणें तांकां गोवा मेडिकल कॉलेजीन व्हेलें, थंय एडमीट केली. आनी तेजे नंतरचें जें काम आसा तें आमचे गांवचे बाब मयू आसूं, दिलीप, दुर्गादास, मागीर प्रदीप, तो प्रदीप आमचो हेचो वारपटांतलो, दामू, हे सगळ्यांनी मेळून बाब मिथिला कडेन गेले आनी तांकां सांगलें की तांकां आधार कोणाचोच ना. सो हे तुमी आस्थापन उबें करून दिवचें. तेंच्यांनी आमचे आमदार जे माननीय सुदीन ढवळीकर आसा आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हेंच्यांनी सांगलें तुमकां जाय तशें हें घर जातलें आनी तें उतर दिलें आनी त्या उतरा प्रमाणे आज ह्या ट्रस्टान घर उबें करून दिल्लें आसा. आनी हेजो संपूर्ण कॉस्ट जवळ जवळ घराचो 10 लाख रुपया जाला. तांकां तेजे नंतर आमी दिलासान दवरली GMCंतल्यान हाडून आनी दिलासान फूल ट्रिटमेंट जावन आज तांकां 9:30 आमी हांगा हाडली. तिवूय जबाबदारी ट्रस्टान घेतली मिथिलान. थंयचोय जो कितें आसा आर्थीक तें सगळें मिथिलान दिल्लें आसा. एकंदरीत सगळें ह्या परिवाराची जबाबदारी ही ट्रस्टान घेतलेली आसा. आनी मुद्दाम एक नमूद करता की खूब जाणांनी म्हाका विचारली की तांकां किचन कित्याक ना काय म्हणून भितर सरतना. पूण हें जेन्ना उशा हांगा पंच म्हणून निवडून आयलें आनी त्या वेळार उशान आमचे माननीय सुदीन ढवळीकर कडेन प्रस्ताव दवरलो की ह्या फॅमिलीची जबाबदारी घे. आनी त्या पद्दतीन तांकां दोनूय टायमाचें जेवण जें आमचे हांगा हॉटेलां आसा ही थंयच्यान आमच्या ट्रस्टा थ्रू तांकां मेळटा आनी ते सगळे खर्च जो आसा हो आमचो आमदार करता. दोनूय टायमाचें जेवण आज गेले 10 वर्सां जालीं त्या फॅमिलीचें ट्रस्ट दिता. सांगपाचो मुद्दो इतलोच जी तांकां कोण नाशिल्ले पूण गांवचे जे लोक आसा वाड्या वयले सरावंडींग सगळे जे शेजारी आसा हे सगळ्यांनी एक जबाबदारी घेतली आनी कशें तरी करुया आनी सगळ्याच्या एकोपान आज हें जाल्लें आसा. हांव मिथिलाचें अभिनंदन करता की ते 2 फावटी तरी येवन तेणें हांगा इन्स्पेक्शन केलें खंय पावलां कितें पावलां. तसोच कॉन्ट्रॅक्टर हनुमंत पाटील हेणेंय बी बरो आदार दिलो आनी खूब फास्ट हें घर करून दिल्लें आसा. हो जो अमीत आसा ताका म्हणजे कांय समजना. सो तेजे म्हणजे तेंची सुद्दां जबाबदारी आमच्या मिथिलान सांगलां जो पर्यंत आपणें शक्य आसा तो पर्यंत आपूण ट्रस्टा थ्रू तेंची सगळी जबाबदारी आपूण उबारतलो. आतांच न्ही हेजे फुडें सुद्दां आमी ती जबाबदारी स्विकारतले अशें म्हणून तेंच्यांनी नमूद केल्लें आसा. पूण हें सगळें करता आसतना सगळ्यांचो सपोर्ट जाय पडटा आनी त्या पद्दतीन सगळ्यांनी सपोर्ट दिला. हांव सगळ्यांचें परत एकदां स्वागत करता. तेन्ना दोगांच आशिल्लीं आई आनी एक तांचो भुरगो आनी तेन्ना पयल्याच फावट बाब राजेशान फोन केलो की अशें अशें जालां आनी तांकां इमिडिएट शिफ्ट करता तांकां काडलें कारण खुबश्या मिडियानूय तें कवर केल्लें. 6 फेब्रुवारीक न्यूजूय आयल्या आनी अशा वेळार तांकां सगळ्यान पयलीं जो आमच्या मनान विचार आयलो की योग्य उपचार पयलीं जावपाक जाय. घराचो विशय फुडलो पूण योग्य उपचार जावपाक जाय. त्या खातीर जशें राजेशान म्हटलें सगळ्या गांवच्या नागरिकांनी तांकां हातभार लायलो. GMCन तांकां योग्य ट्रिटमेंट मेळपा खातीरूय आमच्या आमदाराचो प्रयत्न जालो. आनी हें सगळें जाता आसतनाच एक मनान विचार आयलो सगळ्या गांवकारांच्या सहकार्यान की जेन्ना तांचो उपचार चालू आसा उपचार जाल्या उपरांत तांकां येवन घराक रावपाक जाय पूण घराची स्थिती तशी नाशिल्ली. त्या खातीर बेगिनात बेगीन घर पयलींचें जें जळां तें मोडून नवीन घर तांकां बांदून दिवपाचो एक ध्यास सगळ्याच्या सहकार्यान आज साकार जाला. हें करता आसतनाच तांचो GMCंतलो उपचार पूर्णत्वाक आयलो आनी त्या वेळार घर कंप्लीट आमी चालू केल्लें पूण कंप्लीट जावं नाशिल्लें आनी थोडो बर्न इंजरी आसता आनी बर्न इंजरी आसतना ताका कॅर बरी दिवपाक जाय आनी ही दिवपा खातीर जे आमचे दिलासा सेंटर आसा परमागुडेर तांचेंय सहकार्य लाभलें. त्या खातीर दिलासाच्या सगळ्या डॉक्टरांचें
हांव आभार व्यक्त करता, कारण बर्न पेशंट ते घेयना सहजासहज, पूण आमच्या आमदाराच्या आनी आमच्या विनंती लागून तांणी तो बर्न इंजरीचो पेशंट थंय दवरलो, तांचे ट्रिटमेंट केली आनी आज सकाळीं तांकां ह्या घरप्रवेशाक सुखरूप अशी पावयल्या. त्या खातीर त्या दिलासाच्या डॉक्टर्साकूय हांव तांचे आभार व्यक्त करता. हें करता आसतना एकूच मनान इच्छा आसता की जो घरांतले मेंबर्स आसा ते बरे सुखरूप आसचे आनी खंयचलोच हेतू धरनासतना सगळ्या गांवकाऱ्यांच्या सहकार्यान आज हें साकार जालां. अशेंच हांव तांचें खास करून अभिनंदन करता की ह्या वेळार एकूच गोश्ट आसता ती माणुसकी जर जिवंत आसा जाल्यार ह्यो गोश्टी अश्यो चालूच उरता. कारण एक घरांत कसलोय आकांत आसता तेन्ना सगळ्यांत पयलीं जो कोण पावता तो गांवचो नागरीक किंवा शेजारी आसत किंवा मित्र परिवार आसत हे सगळे पावता. तेन्ना असो जर एकवट आसलो जाल्यार खंयचेच कुटुंब दुख्खी उरपाना. तांचें कितें संकट आसा, तांचें कितें व्यथा आसा ते पूर्ण करपाचो ध्यास आमी सगळे अशेंच दवरुया अशी सगळ्यांक विनंती करता. कारण हें काम आमचें चालूच आसा, फुडेंय चालू उरतलें. फक्त सगळ्यांचो एकवट असोच दवरा, त्या खातीर सगळ्यांचें सहकार्य अशें आसतलें अशें दिसता बाळगिता. परत एकदां तिनूय कुटुंबाच्या मेंबर्सांक हांव शुभेच्छा व्यक्त करता. हें जें नवें घर आसा ही एक नवी सुरवात आसा तांची. त्या नव्या सुरवातीक देवी शांतादुर्गे कडेन मागता की तांकां बरें आयुश्य आनी बरें सूख मेळचें. देव बरें करूं.